गोंयकारांनो, फाटली कांय म्हयने पयलीं आमी एक धांवती नदर घायली जाल्यार जावं ते कोलाक लागून डबल ट्रॅकिंग आनी अशे जायते इश्यूज जे मेगा सेंट्रल लेवलाचे जे इश्यूज जे आमच्यान आवाज पावोवपाक जाय हो आवाज पावोवंक ना। आनी ह्याच कारणाक लागून दर एका गोंयकाराक जो कामाक वयतालो ताणें लीव घालून वो सगळ्यांक घरांतले भायर सरोन हे गोंय आपल्या घरदार राखपा लागून भायर सरपा पडलें। आनी हांकां कारणीभूत कोण? हेच ते निवडून हाडलेले दोन्ही लोकप्रतिनिधी गोंयचे, नॉर्थाच्यान कमळाचो आणि सावथाच्यान हातीचो, दोगांनी आमकां गोंयकारांक फोंडांत घातले। आनी ह्याच कारणाक लागून दर एका गोंयकाराक भायर सरचें पडलें। येता त्या 7 तारखेर मेयाचेर इलेक्शन आसा लोकसभेचें। परतून ह्याच कमळाक आनी ह्याच हातीक जिखयतले, परतून गोंयकारांक हेच वोट करून आमकां गोंयकारांक हेच रस्त्यार हाडटले। तर गोंयकारां लागीं अजुनूय वेळ आसा चिंतपाक। जायते जाण येतले, जायते जाण कितें तरी सांगून वयतले, पूण देवान सगळ्यांक चिंतपाची एक बरी मोद दिल्ली आसा। गोंय सांबाळटले जाल्यार हेच क्रांतिकारी भुरगे। जायते पाट म्हणटा आनीक खंयचो ऑप्शन आहा काय? आसा, आनी तो जावन आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी, जो गोंयचो पक्ष जावन आसा, जो गोंयकाराच्या दर एकल्याच्या मोगाचो पक्ष जावन आसा। आनी हे पावटी आमचो तुमचो आवाज पावयतलो जाल्यार फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्स पावपाक शकतात। कित्याक फाटलीं वर्सां आमी धांवती नदर घायली जाल्यार इतलेंच दिसून येता की हेणी दोनी हात आनी कमळान दोगांनी सांगाता मेळोन आमकां गोंयकारांक होकत रस्त्यार हाडले। मुखार गोंयकारांनी एकजूट जावपाची गरज आसा, एक आवाज जावपाचो गरज आसा। आनी हे पावट येता त्या 7 तारखेर मेयाचेर फुटबॉलाचेर मत मारून गोंयचे भुरगे, गोंयचो दर एकल्याचो आवाज आमी हे पाटी पार्लमेंटांत पावोवया। देव बरें करूं।